अरे रावा मेरे साइडी अरे फाटी हो रे अरे फाटी या मेरे धूम करा फाटी रे ओय कोणान घाला ओय मेरे फालसी फाटी रे फाटी या मेरे ओय फाटी या मेरे आज सगळे राहतात आज सकाळी आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स केल्या उपरांत म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आनी ह्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता सो तेन्ना ताणें सांगलें पुजा नायक सो हांव पुजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें तें आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की हो एक कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन एक तर ताका दोन चॉयसीस आशिल्ले जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन किंवा सत्य भायर काडपाचें आनी तें सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपूण सत्य उलयतले आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट जाल्ला व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात तें स्टेटमेंट चेंज करपाक जाता सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर हें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट पण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपलें प्रोटेक्शन कशें सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her हाजेर विश्वास कारण तुमचेर विश्वास दवरला गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें सो तुजें काय पुरो रे मातशें व्हडल्यान उलय मातशें मोठें उलय हे सायड पावस मातशें मोठें उलया सो गोंयच्यान भिवू नाका तूं भिवू नाका ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या भिवू नाका गोंयच्यान म्हाजे पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं